Amchi Maati, Amchi Monsham. Aicha Prasangak, Vikshakano, Tum Kamuzo, Pranam. Monshan Don Ritini Uzwad Wantieta. Poile Watzavieta, Dusre Arso. Wat Antkar Poiskerta. Pun Arso Amkans Amchasumoru Sadarkerta. Wa Amkans Amchamukar Harta. Bomukaja Vikshakano. Kanchai deshant, kanchai bashant, kitlai prayer, kanchai zagyar, zaritar tuka vasci suvayasa, tu yek suru nai. Kityak yek vaspi taka khednai, vasap sangat deta, tuka yek surpon pois karta, tuja jivitant novo unbog sadans melte asta, ani ashen palit astana ya sangat ponant vestas astana up gon zaundi. आमका बुकचेंते एक सुरपण जाऊं दी पोईसता त्यासकातीर साहिती लेखक आणि कवी आपल्या उत्तरांनी सदांस वास्प्याला घेऊले इत असतात एकरीतेचे संभाषण सलते असता कोंकणीच्या या संसारांती जायते साहिती आपल्या विशेष तांकीन आमची ब्रास ग्रेस्त केल्या मातने असताना या भाषेची सोबाई आणि ग्रेस्त काही आमका सदांस लागी करून दिल्या तांच्यामध्ये आसा एक प्रख्यात साहिती जैतो वावर ताने केला आणि आईसो आमंत्रित जाऊन आमच्या समोर तो हजर असा संसाराक प्रत्येक जाऊन कोंकणी संसाराक डॉल्फी कास्या नावान ओळखीसो मानेस डॉल्फी एफ लोबो 1950 आणि 21 जुलै 20 आणि 2 तारखेर तसो जन्म जप्पू बापालान झालो सालुवेस कॉलेजिंत आपली बीकॉम सनद आणि एसडीएम लॉ कॉलेजिंत कानून व्यासंग करून काम करून असत असताना आपले स्वतः उद्यम आरंभ करी जाई मुळ्या इरा ध्यान विकास प्रिंटर्स ये उद्यम तने आरंभ करून छापखाना सो तो मालक झाला कोंकणीच्या संसारांत साहिती नाटक रचपी निर्मापक निर्देशक नट कवी प्रकाशक पत्रकर्ता जाऊन ताचो कोंकणीतलो वावर भोव मोठो असे हमें उल्लेख करी येता ताच्या लेखनेतावन येदोळसो 40 आणि 7 कादंबरी 9 तुळू 1 कानडी आणि 25 कोंकणी नाटक लिखल्यात 300 वयर मोठव्यो काण्यो विषय आधारित लेखना 100 वयर कविता ताच्या लेखनेतावन उदेली आणि कोंकणीक लाभली देणगी असे हांव मानता पुनःप्रकाशन सुरुवातून 118 कोंकणी कृत्यो ताणे प्रगटल्यात जलो महिन्याळ्याचे 25 वर्सां संपादकपण मित्र हप्त्याळ्याचे 23 वर्सां आणि कुरु मासिक पत्राचो 17 वर्सां संपादक जाऊन ताणे वावर केला केंद्र साहित्य अकॅडमीचो सांदो जाऊन कॅथोलिक सभा वामंजूरचो अध्यक्ष जाऊन कोंकणी लेखक एकवटांचो स्थापक सांदो आणि 2 औदेंग अध्यक्ष आणि कार्यदर्शी जाऊन ताणे वावर केला ताच्या वावराक मानवन 2000 वर्षाची कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकॅडमी प्रशस्ती 2005 कोंकणी कुटुंब बारेन प्रशस्ती 2008 संदेश कोंकणी साहित्य प्रशस्ती आणि दैजी दुबई प्रशस्ती त्या वर्षा लाभल्या ताची पतीन क्लारा लोबो दू डॅफनी आणि जावई किरण यांच्या सोवे एक अपूर्वाचे कुटुंब त्यांचे दू जावई कुवेटात वस्ती करतात आईच्या या प्रसंगाक मानेस डॉल्फी कास्या तुमका मानासो आणि मोगासो स्वागत तुकाय पहिल्यान देव बरं करू म्हणटा कित्याक म्हळ्यार उपरांत वेळ मेळना कोण ना म्हणून तूं म्हजो बरो मित्र आनी तुमकांय म्हज्या मोगाळ कोंकणी प्रेमी न्हू हांव पयलून तुमकां नमस्कार म्हणटा दयाकर म्हाका आयका पूण तशेंच ह्या फुडें तुमी दिल्ल्या बरें म्हाका सहकार दिया डॉल्फिया तूं हे कानून व्यासंग संपयल्या रे कित्याक त्या क्षेत्रांत वावरूंक वचूंक ना हांव कानून शिकूंक गेल्लोसो पत्रिकोद्यमाक येवच्या खातीर आनी वकलात प्रॅक्टीस करूंक न्हय तेत्ताशेन हांव कानून शिकूंक गेल्लो आनी ते म्हजी आशा जारी जाल्या बरें साहित्य क्षेत्राक वोड लाबूंक प्रमुख कारण कितें म्हाका कांय दुसरें काम नातिल्लें नाटका कशीन गेलो आनी त्या उपरांत हांव 17 वर्सां प्रायर दितावे कानडी आनी तुळून बरोवंक सुरू केल्लें पूण कोंकणीन नातुल्लोच हांव पूण कोंकणी येवंक कारण म्हजो बरो मित्र तो आतां सरला
जमीन पर कशें जप्पो आनी म्हाका तुळू आनी कन्नडान ओंडान कोंकणी आनी बसयलो न्ही हय बरें कादंबरी नाटक लेखना कविता मोटव्यो काणयो अशें हर एका शेतांनी तुवें कृशी केल्या तरी तुका खंयच्या शेतांत खंयच्या वावरांत चड आत्मसंतृप्ती लाभल्या हो खंडी जावन नाटक नाटक वय ही तुज्या पसंदेची एक कला म्हणून लागता हो म्हजो पसंदीचो क्षेत्रीय म्हणजे नाही बरें ल्हानपणार तुजें सोपण कितें आसलें व्हड जावन कितें करीचें म्हणून ल्हानपणा म्हळ्यार आमी बारीक दुबल्या कुटुंबाची मनशां हरिये गडेकारान दाय देखून म्हाका आशा आशिल्ली म्हज्या माय बाबाक हांवें एक बरें नांवान दिजे म्हणून म्हज्या कुटुंबाक समाजान दिये कांय तरी हांवें करीजे नांवां दिजे म्हणल्या खातीर म्हणजे आवय बापायक हांवें बरें करून पळयजे म्हणलें आशा आशिल्ली म्हाका देखुनूच कामार रिगलो काम करतासतनाच हांव शिकलो आनी बऱ्या हुद्द्याक पावलो हांव पूण हांवें चिंतले तितलें बरेंपण तांकां करूंक जावना म्हाका तरी की म्हजे तांकीचें केलां हांवें नाही गे हय बरें कोंकणी संवसारांत तुज्या ह्या वावराचेर तुज्या ह्या कामाचेर प्रभाव गेल्लो प्रत्येक जावन एक साहित्यी कलाकार नाटकिस्त या लेखक आसा तर कोण आनी कित्याक कोंकणी साहित्याचे म्हणटाक सकट म्हजे बरें आदरणीय पुरा तरी की हांवें कादंबरी बरयत आसतना नांव जिखून दवरलें आनी बरी रुचीन आनी चीज दिवन वाशिल्ली कादंबरी म्हळ्यार श्रीमती आयरीन पिंटो तिणें बरयल्ले परमनंत कादंबरी हांवें बरयली म्हण म्हाका आशा आशिल्ली आनी त्याच प्रमाणे आतां आनीकी हांव बरोवनूच आसा न्ही आनी तिका विसरूंक साधिसना आनी संपादक जावन खंडी जावन जोस आल्वारीस ताका लागलो संपादक भविश्या म्हाका येदो कोंकणीन दिसूंक ना न्ही हय आनी ताणें केल्लें कोंकणी साहित्यांत आनी तशेंच नाटकांत ताणें नाटक बरयल्यात पूण पत्रकार ताणें केल्ली तितली ती मेहनत भविश्या विशेश आनी विशिश्ट न्ही हय भोव बापूरबाय हांव चिंता आयरीन पिंटो एक भोव विरळ नांव ह्या काळार आमी आयकोचें पूण जायतो वावर तिचो त्या बरपाच्या शेतांत जाला आनी जोसाचें नांव आज परजळटा कोंकणीच्या पांच माणकां मदे ताजें एक नांव अशें साहित्यीक संवसार ताका वळखता बरें कोंकणी साहित्यी लेखक वावराडी कलाकार भाशेच्या वावराक लागून आर्थीक संकश्टांत सांपडुल्ले जायते आसात हें तुज्याय अनुभवाक आयलां आसतलें त्या परिस्थितीन तुका निराशा भोगिल्ली आसा गी तुज्या वावरान तुका तृप्ती या सुरसुरे कितें आसा ना सुरसुरे ना निराशाय ना पूण एक संतृप्ती आसा म्हाका आत्मतृप्ती आसा हांवें कितें चिंतिल्लें करूंक तें हांवें केलां म्हज्या तांकी प्रमाणे आनी कन्नडान बरी गादा येल्लर मेच हुच्चा म्हणून तशें ती कुशीक हांव वसूंकूच ना म्हाका कितें तांकता तितलें केलां हांवें संतृप्त आसा न्ही कोंकणी पत्रिकोद्यम आज कश्टार आसा आनी हाका धाकलो जावन फाटल्या तेंपार गोंयचें दिसाळें सोना पर्यंत बंद पडिल्ली एक निजायकी भोव बेजारायेची आनी निराशेची गजाल ही स्थिती मंगळूरच्या आनी आमच्या मंगळुरी मुळाच्या कोंकणी पत्रांकी येत गी न्ही हितूळच आयल्या हितूळ हांगासर मंगळुरांत कोंकणी पत्रां आरंभ जाल्लींत सुमार आळून वचून आतां कांय लागल्या गे अयशे लागीं पत्रां बंद पडल्यान आतां थोडीं मात्र उरल्यान हांगासर पूण तांची स्थिती कशी म्हूण सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमच्या कोंकणी पत्रकोद्यमांत छाफ्रान सांगले प्रमाणे संपादक इतोत तूं लेखक इतोत तूं प्रकाशक इतोत तूं आनी प्रिंटर इतोत तूं आनी ताजे सगळे एड्रेस मारसो मनीस तोत तूं ऑलराउंड तोत तूं तर तर पडलो पत्र पडलें नाही हय बरें डॉल्फी आब तुज्या जिवितांत लिसांवां बरीत घडीत जरी तर तुका लाबलां तर खंयचें आनी म्हाका उडास आसच्या प्रमाणे जेलो पत्राचो संपादक जावन आसतना एक मटवी काणी परगटून भोव संकश्टाक पडुल्लें आनी तो बरयलो बरपी गांव सोडून वचून तुका खंयच्याय एका संकश्टाक घाल्ले एक गजाल वर्सां वर्सां आदली पूण ह्या अनुभवाक ताळ जावन दुसरे कसल्योय घडितां तुज्या जिवितांत घडिल्लीं आसात गे तें घडीत म्हळ्यार विशेश तें आनी म्हजो सह संपादक त्या वेळार रेमंडी कोण आसलो ताणें मस्त काम केलें बाब न्ही तर हांव भितर पडटा आसलो म्हण ना आनी हो मनीस रातारातीं गांवचो दवरलो म्हाका कळीत जाल्ले प्रमाणे 16 वर्सां उपरांत गांवांत आयला मुंबय जावन
तसले विकुरे लेखक आसात आनी संपादक संपडोवंक घालचे लेखकय आसात. तसली ते घडीत अनेक जाल्ले ती काणी एकल्यान बरयली आनी तो लेखक तोय बंबयत तवलो. हांव आनी म्हजे प्रकाशक म्हजी पतीन आमी 9 वर्सां कुर्तींत उबें रावले हांव व्हरून. बारीक कश्ट जालें आमकां. व्हडलें केज आमी जिखले आमी ते व्हडलें केज जालें न्ही. पूण अले लेखकय थोडे आसात संपादकांक दोसचे आनी पणांक देंवचे न्ही गे. असल्या गणितांत हांव रावन चिंता जायती लिसांवान तुवेंच न्ही हेर जायत्यांनी शिकोवंक आसा म्हणून हांव बरो आसता न्ही. पत्रिकोद्यमांत हे काल म्हणटा सुखारी मारूंक जायना तें क्षेत्र हे न्ही गे. त्या पुरो आमी फूड करचेच पडटा न्ही गे. हय बरें भूमोगाच्या वीक्षकांनो एका ख्यात चिंतप्यान अशें आपल्या एका बरपांत बरयल्लें आसा. हांव मरतस म्हज्या फोंडा लागीं येवन तूं दुखांदे वयनाका. तुजो हांव मोग करता जिवितांत तूं म्हाका सुखताय म्हणलें सुरसुरय तूं करिनाका. कित्याक त्या वेळार तुजीं उतरां आयकूंक म्हजें खान आसचें नात. तीं उतरां साद्य तर जिवंत आसतना म्हाका सांगून दाखय. हांव चिंतां ही एक स्थिती हर एका क्षेत्रांतल्या हर एका मनशाक लागता. सदांच एका मनशाच्या निर्गमना उपरांत आमचें दूख व्यक्त करचें, बिरमोद सांगची, ताज्या विशयान काणयो बांदून कितल्यो संगती वापरच्यो आनी सांगच्यो जिवें जिवें दिसता. पूण जिवंत आसतना आमी जरी तर दाखयलें तर निजाय कितें एक श्रेश्ठ काम अशें हांव लेखतां. आनी हेंच काम कोंकणींतल्या साहित्यीक कलाकारांक आमच्या लोकांतान जावं. बरें डॉल्फ्याब एका काळार राखणो संपादकाचेर हल्लो जात आसतना पत्रिकारिकेच्या आनी पत्रांच्या मट्टाक तुवें विरोध केल्लोय. आज उतरांनी आनी पत्रांनी लेखकांचेर साहितींचेर कलाकारांचेर असल्या अकमानाच्या उतरांनी झूज चलतना कित्याक कोणी उलयनात? तर कोणी कित्याक उलयनात सांगल्यार सडाव जावन आमी समाज साधक जावन आसा. आमी आमच्या गरजेचे कितें मात्र आमकां कोणी सहकार दिजे. पूण पेल्याचे कश्ट पळोवन हांवें ताका सहकार दिजे, ताका आमी रक्षण दिजें म्हणलें बगाप सडाव जावन येना. कित्याक म्हळ्यार तो काले तत्काले पळयतलो म्हूण सांगचें. पूण म्हाका रक्षण संपादक बिरमोव दितल्ली आनी त्या देखून हांवें म्हज्या संपादकांत बरयल्लें हांवें आनी त्या खातीर हांवें मस्त सोंसचें पडलें. हांवें भोवशा त्या दीस भोवशा म्हजे मॉर्निंग दाता आशिल्ले कोण ना वाचलो न्ही गे. हय बरें डॉल्फ्याब कोंकणी लेखकांचो एकवट कर्नाटक हाचो स्थापक सांदो जावन 2 अवधेंक कार्यदर्शी आनी अध्यक्ष जावन तुवें सेवा दिल्याय. पूण आज ह्या संघटनाची दुस्थिती पळयत आसतना कशें दिसता? ही स्थिती आडावेती गी आज स्वार्थी मनशांचे एक बीळ जालां गी कितें भोगता तुमकां? त्या विशीं उलोवंक म्हाका बारीक बेजार जाता. कश्टांनी आमी बांदून हाडिल्लें तें आज कोणेंगी तितकें एक पंगड वचून करून ते संघटनेच कोणें सांगतात हेरांनी तें हायजॅक केलें म्हणून. पूण म्हाका बघच्या प्रमाणे तें कित्याक तशें जालें म्हूण कळना. हांव आतां ताजो सांदो न्ही म्हजी 15 वर्सां जाल्यांत परतून म्हाका सांदो जावं ताजो मोन्न आतां. कित्याक म्हळ्यार थंयसर कोंकणी लेखक खातीर कांय घडना. एका व्यक्तीचें उतार चलता म्हळ्यार हांवें आयकलां. बरें कोंकणी लेखका मदें साहित्या मदें एकवट ना, एकामेका पांय ओडचें उक्त्यान दिसता. ही परिस्थिती आमच्या साहित्यीक संवसाराक खंय येवन पावयत? खालें म्हूण सांगयता हांवें म्हज्या हातान ती येना, म्हज्या नियंत्रणान येना. त्या त्या वेळा प्रमाणे तें तें जावन वेतलें. दुसऱ्यांक कांय सांगूंक जायना म्हाका. बरें एक भास एक लिपी हो वाद खंयगी बरोवप्यांक आनी वाचप्यांक मारक जाता म्हणलो वाद आसा. तुजे अभिप्राय कितें? एक लिपी कोंकणी आमकां जायना. कितें म्हळ्यार 5 लिपी आमी वापरना. आमी कोंकणी बरयता. आमी बरोवन चल कोंकणी मात शिवाय लिपी देंगेर दवरया आमी. पूण लिपी जाय वय आतां कानडी लिपींत मस्त आनी मस्त साहित्य जालां. पत्रांय मस्त आसात. पूण तांणी करची कोंकणीची सेवा, हेर लिपीच्यांनी करची कोंकणीची सेवा. पूण तांणी अनेका लिपीच्यांनी करची सेवा ती कोंकणीची न्ही. आमची मात बरी, आमकां मात सगळो सहकार म्हळ्यार म्हूण चिंता हांव म्हळ्यार तें तितकें स्वार्थी चिंता म्हूण म्हाका भोगता न्ही गे. हय हांव चिंता हें
ये छीन ताप निजाई की आमचा वार्ड आवड़ एक पूरक जाऊन ना आणि ये तू ए संचा संतिक सहमत देता हर एक लिपियन बोर उनसो मुनीस ठाचा ताचा जनवाय प्रमाणे ताचा ताचा अनुभोगा प्रमाणे तो किते शिकन वाडला त्या अनुभोगान ताका एक सबाय देऊन ते एक रूपित करता असल्यान हांव चिंता हर एका लिपींत रिचे साहित्य वळके घेतल्यार आणि ताका फावो तो पुरस्कार मेळ्ळो जाल्यार आमचे कांय तोळ्याचे साहित्य आनीक उर्बेन वावरूंक शकतले म्हणलो एक म्हजो अभिमान एक कुता हांवें कुर्सूंचेर भारतांत जर तर खंयचीय भास पांच लिपीन बरी जात तर म्हाका कळीत आसलें म्हणजे कोंकणी मात्र आनी तिनी धर्माचे जर तर कोंकणी उलयतात बरयतात तर ती आमची कोंकणी मात्र नंगी हय आनी असली सोबीत सुंदर विविधतेन एकता असली भास आसा तर ती कोंकणी मात्र नंगी तिका वाटे लावचे काम करचे जाल्यार ते आमी कोंकण्यांनी नंगी बरें लिपी असो वाद कसो निवरायता म्हणजे हर एकल्याक नीत आमी कशी दिवंक पावयता जायना तें उजवाद दुसरो दवाद दुसरो दोनी दोनी हाती एकच म्हणून सांगूंक जायना त्या देखून तो तो वाद करच्या बदलाक आमी सांगता काम करून कोंकणी उद्धार केल्यार बरें अशें म्हाका दिसता नाही कोंकणी संवसारांत बोळ आसल्ल्यांचेच बोळके म्हणल्यार बरी सर भाशाभिवृत्ते लक्ती जाल्ल्यो गजाली वावराक ह्या सरकारी सौलभ्यांक थोडेच येजमान जाल्यात अशें निस्वार्थ रितीन वावुरल्यांक ह्या भाशेचो वावर खंयचीच अपेक्षा दवरना अशें केल्ल्यांक इंगी बगलेक दवरलां म्हणली एक बेजाराय जराल जावन आयकूंक मेळटा तुमी कितें म्हणटात हे हर एका क्षेत्रांत हेंत जाता हेंत जाता बोळ आसलें तेंच बोळकें जाता कित्याक म्हळ्यार आमी सगळें काम केल्लें फकत कोंकण्या खातीर आमकां कांय सरकार तरून मेळ्ळा जे या तांणी कोणीय आमकां हें करचें म्हूण न्ही पूण आमचे अभिमानी सबार जन आसले तांणी आमकां बरो सहकार दिला तांणी सरकार जावन आमकां आमी कांय आसूंक ना पूण आमचो वावर आमी केला आनी मुखार जाल्यार बोशा तशेंच मुखार वचून वेतले कोण कितें व्हरता जाल्यार व्हरून दिता आमकां पडून वचूं ना तांच्या फाटल्यान आमी गेले जाल्यार कोंकणीचें काम आमचें जायना हय पूण डिजाय की हांव चिंता कोंकणीच्या भाशेक निस्वार्थी मनान काम केल्ल्या मनशांक कांय इल्ल्यो सौलभ्य मेळ्ळ्यो तर कांय इल्लो प्रोत्साहन मेळ्ळो तर तांच्या त्या वावराक सार्थकपण तांच्या मतीन ताणें काळजान भोगतले म्हणलें एक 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 चिंताप म्हणून हांव भोगता म्हाका तुमकां कितें दिसता आमी कोंकणींत वावर केल्ले मनीस निस्वार्थान मस्त काम केलां आमी कोणी आमकां दिजे कोणी येवन धरवा तूं काणी घे अशें म्हूण सांगचे ते विचारूंक आमकां ते केश आमी ते दक्षिणेचे मनीस त्यात देखून ही एक सळगी काणकोणूंत थोडे आमकां आमचें एक शोशण करतात ते म्हाका भोगता पूण कितें करया आमकां तांच्या लडाय करून पुरसोच ना मोन येना बरें पत्रकारिका तांतल्या तांतू कोंकणींत स्वता कोणसो फोंड म्हणलें एक वक्काणें आसा तुजो अनुभव कितें कित्याक म्हळ्यार तुवें तीन पत्रां सांगता सांगता म्हणल्यार बरी चलयल्याय आनी तें धैर्य घेतलाय आनी तुका तो अनुभव आसा तुजो अनुभव आनी अभिप्राय कितें तूं फोंड पयलोच दिसता वय पूण कितें करचें आमी हंकारान थोडे म्हणटात आमी फोंडान पडटा म्हणून थोडे बेजबाबदारीन फोंडान पडटा म्हणटात पूण आमी तर फोंडान पडल्यार ती पडून तूं उरूंक ना वयर येवंक आमी प्रयत्न करीत आसलो आमी पूण तरीकी निमाणें आमचे बोळ कुसकाताना आमी तिंत बसले म्हणजे हे पळयल्यात त्या फोंडाक वचून पडचें म्हणल्यार बरी उडकी मारची म्हणल्यार बरी आमी तयार करचो फोंड तो आमी कोंडून फोंड काडीचे म्हणून ना हे फोंड आसता आमी तयार करता हय आनी लास्ट निमाणें शेवट आमचो तिंतून पावतो बरें आज आयच्या ह्या पत्रकारिकेच्या संवसाराचेर दिश्ट लायत आसतना भाशेचें ज्ञान सोडया मूळ हांवें शिकप लेगून नातिल्ले आपल्या जिवितांत विसरल्या त्या क्षेत्रांनी चलवल्ले कसली वाट नाशें पत्रकारिकेक रिगोन भाशेचो भोंगस्तोळ चलते आसा ह्या दिसांनी हें आमी वाचतांव आयकतांव हें आमकां कैवन पावयत प्रत्येक जावन आमच्या पत्रकारिकेक कोंकणी पत्रिको देंव उडून हांवें सांगला प्रमाणे तुका एका व्यक्तीचें सोपान ताणें जारी करचें आनी कोंकणी भाशेंत आमी मानेस्त एटी लोबून सांगल्या बरी कोंकणी भास कशी घास संपादकाचें काम तें ताणें कितेंय कोंकणी बरयलें जाल्यार ह्या खंयच्या भाशेन बरयल्यार कोंकणींत प्रगट करचें काम तें पौशा संपादकाक
आनी थोड़े पटी थोड़े लेखकान बरयल्ले आसा म्हाका तेका लेखकान बरयल्ले आसा कळ्ळें साहेब कळ्ळें काम आसा तुका दुसऱ्या संपादकाक तुज्या आमक कार्यशें करचें काम मात्र तरीकी थोडे म्हणटा ओकाळें तीन कसा संपादक म्हूण तळ्ळें तळ्ळें विरोधी दितात आमकां संपादकांक कांय पर्वा ना कित्याक म्हळ्यार आमी तांचे आयकुवच्या खातीर आमी संपादक जाल्ले न्ही कोंकणी खातीर कोंकणी कांय तरी उद्धार जावं दी म्हणून म्हजें सोपन जारी करच्या खातीर हांव संपादक जावन आयिल्लो आनी म्हाका भारी आशा आशिल्ली हांव सादारण एक 19-20 वर्सां आसता आसतना जेमी बरो कसो सांगता जोसालो घराक गेल्लो आनी ताजे सपनां लावन त्या घरा बसल्या कडेन म्हाका अशें तितलां दे प्रिंट इम्प्रेस घालून दोन पत्रां आजीन म्हणजे जलो आनी मित्र चले जे म्हणून म्हाका गुत्तू ना देवान म्हाका तें फावो केलें तीं पत्रां म्हज्या हाताक मेळ्ळीं ती बंद पडिल्ली हांवें स्वरीक चलयली आनी ज्यो सालवारी सांगता ज्या म्हज्या जिवीच्या चरित्रा आत्मचरित्रेन ती एक वाक्य म्हाका बरयलां जर तर हें पत्र हांव दुसरो कोणाक दिवचो बदलो डॉल्फी कशें दिल्लें तर म्हजें पत्र बंद पडटें ना आसलें म्हणून हाजेर व्हडलें रिवॉर्ड म्हाका दुसऱ्यांक खंयचेंय ना न्ही एका महान साहित्यांतावन अनुभोगदारांतावन एक पत्र चलो जाल्यार पत्रकारांतावनूच असलें एक उतार मेळ्ळा म्हणल्यार हांव चिंता तुका मेळिल्लो हो श्रेश्ठ पुरस्कार खंडीत जावन बरें पत्रकारिकेच्या वावरांत तुका तृप्ती आसा की निराशा न्ही तृप्ती फाट उपरांत निराशा आसूं पुरो तर पयली तृप्ती मेळ्ळ्या खंडीत जावन ताजे उपरांत खंय एका रितीची निराशा दसल्या न्ही ती काळोख उजवाड उपरांत काळोख एजस न्ही वय वय बरें भोमोगाच्या वीक्षकांनो कोणायकी कोणाय लागी उलोवन सुकोवन पडनाका धावन कसोवन कोणायकी मेळनाका आनी आमसोराच्या वेळार कसलोय तीर्मान घेनाका हें एक उतार अनुभोगाचें हें एक उतार मालगड्यांचें आनी हें उतार जायत्या क्षेत्रांक लक्ती जावचें हांव चिंता कलेच्या साहित्याच्या ह्या शेताकी चड लक्ती जाता जायते पावटी आमी पळयता आमचे जायते कलाकार तरणे उदेल्ले सगळें सोडून ताज्या फाटल्यान वेतात आनी खंय सर्गी त्या कलेतावन फावो तो प्रतिफळ ह्या अपेक्षिल्लो प्रतिफळ मेळटा आसतना ह्या कोंकणी भाशेन काम करून प्रयोजन ना सायबा असल्या एका निराशेक पडतात पूण तसली दुस्थिती येना जावं आनी तसल्यांक एक मार्गदर्शक हांव चिंता अनुभोग जोडलेले मानेस डॉल्फी कास्या तसले मनीस डॉल्फ्या तूं एक प्रिंटर वा छापकानो चलयल्लो अनुभोग तुज्या मुखार दवरून सांगचे तर आज ह्या संवसारांत एक क्रांतिकारी बदलावण जाता प्रत्येक जाण प्रिंटींग क्षेत्रांत जायते छपकाने जे सांप्रदायीक जावन चलून आयिल्ले आज बंद पडल्यात ह्या तुज्या ह्या एका परिस्थितींत ह्या एका हंताचेर तुजो अनुभव कसलो न्ही आतां प्रगती जावनच आसा ह्या क्षेत्रांत तुजो म्हणटा हांव पोरणें कोनशाक पडटा आसलें आमी नवें सांगता आमी वसयच पडटा पूण आजकाल प्रिंटींग इतलें सोबीत आकर्शक सुंदर आनी वेगान जाता म्हणटा आसतना पोरण्या विशीं आमी चिंचे बसचें न्ही वय आनी तो अनुभव आमी आतां सांगला रे ते उपकार पडनातलो म्हाका बक्षा कित्याक म्हळ्यार हांव लागलेगी 40 आनी 100 वर्सां ह्या क्षेत्रांत आसा प्रिंटींग क्षेत्रांत पूण आदले आनी आतां चिंता आसतना आमी मस्तो आनी मस्त मुखार पावले आमी हे आतां आनीची मुखले दीस कशे घे म्हणून म्हाका सांगूंक जायना पूण म्हाका एक भोगता आमच्या छापखान्याच्या क्षेत्रांत बारी बारी व्हडली एक क्रांती जावची आसा म्हणून दिसता म्हाका न्ही वय आनी म्हाका भोगता इतल्या वर्सांच्या लांब आवदेन आजून हांव चिंता दीस रात त्या प्रिंटींग प्रेसाचो आवाज धडक धडक म्हणलो तुज्या कानाक मारते आसा कोण ना न्ही उडीत बरें कोंकणीचो एक सुबीत काळ तुवें देखलाय तो आज अस्तमताना अशें म्हाका भोगता नवें सांव येवंक पुरो नवें पोण येवंक पुरो नव्यो गजाली आनी नव्यो संगती उदेवन येवंक पुरो पूण एक सुबीत काळ आनी ताजी कांय थोडी गोडसाण सांगचें भाग म्हजेय जालां नाटक नयटां पत्रां त्या पत्रां ती उतरांचें आनी लेखनांचें आनी लेखकांचें एक नियतीचें झूज ह्या सुबीत आनी रंगाळ काळ संपोवन येता आसतना आज ह्या पावंड्याचेर तुका कितें भोगता म्हज्या हातान खंयचेय ना न्ही लेस्ली तुज्या परिस हांव येतात आसा एक हांव कशें येता तशें आमी चुकार करजेस पडटा आमी बरो काळार आमी जेवन आसुल्ले हांव ताजी रूस आमी साकल्या म्हणलें तितलेक आमकां आत्रूं
तृप्ती नाही ते आमचे नशीब देवान आमका ते भाग दिला पण मुखल्या जनांगाक ते मेळटा या ना मेळो निमण हांवें आशा म्हणजे तितलें तर पूण अजप प्रास सोबीत काळ कोंकणीक येवं दी म्हणून हांव आशयता भोव बरें भोव अपुरबायचें हें चिंताप तुमचेंच न्हय हर एकल्या कोंकणी भाशाभिमानीचें चिंताप तेंचो जावन आसा जो बंगराळो काळ आसुल्लो तो वज्राळो जावन दी आनी आमच्या मुखलेक पिळगेक ह्या भाशेची सोबायी आनी ग्रेस्तकाय सांगचें भाग फावो जावं दी अशें आमी मागया बरें आज आधुनिकतेच्या भरान कांय इल्लेशें साधन केल्लें व्हड मानाचें स्थान आपणावंक व्हड साधक म्हणलें दाखोवंक प्रयत्न चलता आमच्या पत्रांनी आनी कांय थोड्या चिल्लर माध्यमाच्या गजालींनी ह्यो गजाली तुका कश्यो दिसतात न्ही तांचो उद्देश तो कांय करिनासतना उंचायेक पावचो पूण आमचो उद्देश तसो न्ही आमी मस्तू करून कोंकणीक वयर पावचो तेंत आमी करनासांव आनी तातूंत आमकां कांय विशेश कांय बेजाराय भोगाना आनी कंती जायना आमचें काम आमी करनासांव आमी न्हय गी हांव चिंता खंय गी अशें आसा कांयच नातल्लें आयदनांत आवाज येयलो चड खंय हांव भोगता ह्याच एका गजालीचेर आज आमच्या तरण्या पिळगेक ओडचें प्रयत्न कांय थोडे करतात आनी तांकां सुखवटेक व्हरतात कितेंय जावं बरें व्हरता मात न्ही लेसली तांचें भविश्य पाड करून सोडटात बरें मनोरंजनाक बऱ्या मट्टाच्या मनोरंजनाक लोक अजूनही कांयच करता आनी तेंच मट्ट ना तर तोच लोक तिरस्कार करता आनी ह्या एका परिस्थितींत तिरस्कार केल्ली कला आनी तातूंत मेळिल्ले कलाकार लोकांनी स्विकार केल्ल्या कलाकारांक थीर मारचें तांकां पात्रावचें साहित्यय तशेंच कोण नांव आसा तांच्या फाटल्यान नांव नातल्या मनशांनी लागचें आनी तांकां सकयल ओडूंक प्रयत्न हें आमच्या कोंकणीच्या संवसारांत आज चड दिसता हे वाडावळ आमकां खंय पावयत चड दिसता म्हणजे संवसार सुरवेचें जावन जायलां बऱ्याक केदाळ खुर्सार मारचें आनी बरें केल्ल्या कलाकारांक आमी आज काल तांकां शाबासकी दिवंक समेत उतरां आमी वापरना ताच्या बदलाक तो केदाळो पडटा केदाळ ताचें नांव पाड जाता हेच खातीर आमी राखता त्या देखूनच भोश आमची ही कला दीस वेता फुगल्या बरी दिसता पूण भितर पोकळ आसता हय कित्याक म्हळ्यार तातूंत तुजें प्रामाणीकपण बारी उणें आसता बऱ्या कलाकारांक जर तर आमी मान मर्याद मोग शाबासकी दिना तर तसले कलाकार केदो मिसर तांकांच समाधान करतली ते नेंगी म्हणजे ह्या संवसारांत एक स्पश्ट पोकळे उपी येता आनी झाडाचें बुडता नेंगी खंडीत बरें भोव बरें नाटक क्षेत्रांत तुजो वावर जायत्या वर्सांचो तुवें देखलेल्या कोंकणी नाटकां पैकी तुज्या पसंतीचो नाटक खंयचो आनी आज नाटकाचो फुडार तुका कसो दिसता ओ खंडीत जावन रुचीन आशेन अबलायेन अवकाश म्हणल्या वेळार सात पुटी पळयल्लो म्हणजे जिणेंत एकत्रेक नाटक जावन आसा कोंकण कगळ वेलफेर बसून बरयल्लो तिसरी चीट लागल्या 40 वर्सां बसो जातात हांवें पळोवन तो नाटक पयलो प्रदर्शन आनी त्या वेळार हांव शर्मेल्लो कोंकणी नाटक क्षेत्र जावन पयसच आसुल्लो हांव तुळू क्षेत्र जावन हांव आयिल्लो मनीस जावं तुळेंतच आसुल्लो हांव कोंकणी आयिल्ल्या वेळार कोंकणी नाटक पळोवंकच म्हाका नाका जाल्लें कित्याक म्हळ्यार कोंकणींत मातयेची मुहूर्त ना म्हणटा नाटकांनी पूण विल्फेसो तो तिसरी चीट नाटकाचे ते तंत्र ते संभाशण आनी ती प्रदर्शन केली रीत पळोवन मात्र हांव इतलो शर्मेल्लो कोंकणींत इतले बरें नाटक आसात गे म्हूण आनी तसो देखून तो नाटक म्हज्या सगळ्या ह्या दोळ्या म्हाका सगळो आसा तसो दिसता आनी की म्हाका नाही हय भोव बरें आज ह्या पावंड्याचेर कोंकणी नाटक क्षेत्राचो फुडार कसो दिसता ह्या पावंड्याचे कोंकणी नाटक क्षेत्राचे फुडार काल म्हूण सांगयत हांवें कित्याक म्हळ्यार बरें नट ते पयलीं जे बरी फ्री नान आतां तांच्या कामांनी ते व्यस्त आसतात तांकां डायरेक्शन दिवचो डायरेक्टर सडावत जावन तितलो विशेस जावन परिणय जावन आसना थोडे आसात ते भार बरे आमी तुळवेंत ड्रामा करता आसतना एक एक वाक्य आमकां सात न्ही 9 फुटी सांगयला डायरेक्टरान आनी सुख जाला खानपड्यान वजयला पूण कोंकणीन जर तर 2 फुटी सांगला तिसरे फुटी तो म्हणटा तूं वचया आनी एक नाटक येता दुसरो कोण आपय म्हणटा आनी सीदा येता म्हळ्यार नाटकांतीन जर तर कलेतीन तुका तर मोग ना तुजे तीन ती डेडिकेशन ना म्हणत देखून आमची नाटक कला पहाड जावचे ना इल्ले केश अशीर
शीण जावन येवंक पुरो तितलें थंय बरें. नाटक कलेच्या वावरांत तुज्या मतींत जिवंत आसचें ना विसरचें एक गणीत या एक संगत आसा तर वेदीर या पडद्याच्या फाटल्यान आसा तर खंयची निसाबार गणितां आसात. आनी येत विशय म्हज्या नाटक कले विशा थोडे जिविता विशयान हांवें एक लेखनावळ्यो कुटांपत्र जे बरयल्ली रंगमंच पटलो रंग म्हणून आनी तो दिन गणितान दिल्यान हांव नाटक स्टेजीरच तीन बुडी मरतो आसलो. एक गणित हें एकादा न्हू सत्तर आनी एक इचवेंत हांवें तुळू नाटक बरयल्लो तिसरो म्हजो बिरीपत्तिनो भुता म्हूण त्या निमाण सिनांत त्या हिरोनो हांव विलन जावन पाट केल्लो हांवें ताणें म्हाका शूट करूं काळो गोंदळ म्हूण निमाणें सीन सुरू करतना तो येवन म्हणटा म्हज्या कडेन अल्फी इंचना या न्हू पिस्तूल खाणें इल्लाडे वरी दिली तेंच्या म्हणून हांवें तक्षण सांगलें एकादें म्हजें लक्ष शिक्षण आसल्या कडेन घालें खंय खंय म्हूण वचून सुरी एक अरेंज कर म्हूण सुरी तो अण्ण आयलो पूण म्हाका आजो आजी भिरांत कितें म्हळ्यार ह्या हिरोची ताणें प्रॅक्टीस करता आसतना तेत्त ड्रामांत हिरोईन पार्ट केले एका मनशाक कांचोलो वाजयल्लो फरसार तो सकयल एक हप्तो म्हणसर ताचे पांय धरच म्हाका पुरो जाले कसोय मागीर आयलो तो आनी म्हणटा हो हांव येन्ना रियल एक्टींग म्हूण तशें म्हाका दुबाव आसलो आजो हांवें काले गेले एकाय म्हज्या इश्टा कडेन सांगले दयाकर म्हाका भायर येतागाड मेळटा पळय म्हूण सांगलें तो एक रट्ट धाडटाण आयलो आनी ताणें सुरी तोपच्या कशी हांवें ताका सांगिल्ले पळय त्या कुशीन हांवें तें रट्ट दवरलें म्हाका बेन्स आसलें हाजें ती लायट ऑफ जालो हांव आयलो आनी येवन बातल म्हणून धर न्हूण अशें थोप उरलो फोर्सार रट्टाक बुराक जावच्या पयलें शर्ट म्हणजे पिंजो न्हू रट्ट बुराक जावन रट्ट भायर उसाडलें जर तर रट्ट ना दिल्लें म्हाका ताणें तक्षण आस्पत्र उरी जाल्लें वडना हो अनुभव म्हजो आतांय म्हाका ती केशे भिरंत हाडयता आनी एक्टर्सांक हांव पयलें सांगचें रियल एक्टींग करा पूण डायरेक्टरान सांगल्या बरीच करा म्हूण म्हळ्यार हांव चिंता ताज्या उपरांत सुर्येक आनी त्या मनशाक पळयतना तुजी कांय न्ही ना तो मनीस ना सरलो यंगस्टर आसतना सरलो तो पूण ही पुरो गणितां मस्तो आसा म्हणजे जिणेंत जाल्ली आनी ती सांगूंक येयला म्हणल्यार तो वेळी पावना बरें. तुज्या ह्या सगळ्या साहित्यीक वावरांत तुज्या ह्या कलेच्या वावरांत तुज्या पतिनेसो आनी तुज्या दुयेसो प्रोत्साहन आनी पाठिंबो कितल्या वांट्याक मेळ्ळा. हांव एक सत गजाल तुज्या कडेन सांगायचीच पडटाली आसली सडावत खंयचीय भास जावं दी खासदार जाता म्हणसर हे तरणाटे इतले उठतात की काणयो बरयता नाटक बरयता नाटक डायरेक्शन करतात एक्टींग करतात पुरा करतात खासदार जाल्लेंच जाल्लें दोन तीन म्हयन्यांनी तो गुल ताजे कश्ट इतले चड जातात की तो मनीसच ना मागीर आपयल्यार येना सायबा फाल्यां म्हाका आज बायले दिली तेंकां येंकां म्हणटा पूण म्हाका तशें न्ही हांवें काजार जाल्या उपरांत म्हज्या व्हंकलेक कळय नासतना म्हजें परमनंट काम हांवें रिजायन कर हांव पत्रिकेदम आयिल्लो हातूंत कळटा हांवें कादंबरी थंय बरयली एकच ताज्यो काजार जाल्या उपरांत हांवें आतां साडे दिसांनी आठ कादंबरी म्हज्यो जाल्यो काजार जाल्या उपरांत बरयल्ले हांवें नाटक बरयली आतां सत्तीस जाले नाटक हांव काजार जाल्या उपरांत हांवें तेवीस नाटक बरयलें आनी पत्रां चलयलीं हांवें काजार जाल्या उपरांत सकाळीं काजार जावचे पयलीं सुरू करचें काजार जाल्या कडेन बंद करचें म्हजे समज ती उलटा हातूंत कळटा म्हज्या पतिनेन म्हज्या दुयेन म्हाका कितलो सहकार दिला म्हण जर तर तांचो सहकार नासलो तर हांव बसया पत्रिकोद्यमी जागतच ना न्हय बरें निमाणें हांवें शिदा विसारचें तर दायजीवर्ल्ड 24/7 आज तुज्या काळजांवनांतल्यो सगळ्यो गजाली उसाण आमच्या कोंकणी लोकां मदें तूं उलयत आसतना तुका कितें भोगता. न्ही म्हाका भोगता म्हाका बरो अवकाश मेळ्ळो म्हज्या अभिमानी मुखार रावन उलोवंक आनी तुमी कांय भियेनाकात कोंकणींत फुडार आसा जर तर हांव बरो तर गांव बरो म्हाका तर मोन आसा बरें करून कोंकणी खातीर हांव करता तसो म्हणटाना लॅसली तर चिंता म्हाकाय कोंकणी खातीर काम करी जेवण भोगता लॅसली काम करता तसो म्हणटा सगळे कोंकणी खातीर काम करतात आनी कोंकणी म्हजी एकल्याची न्ही ती सगळे आमची कोंकणी समाजाची ती आस्त तांची आमची कोंकणी समाजाची ती उरोवची मात्र काम आमचें नाही भोव वापर बाय भोव मोगाच्या वीक्षकनो एवरी फर्म डिसिशन बिगिन्स अ जर्नी अँड एवरी स्टडी ॲक्शन कंप्लीट्स इट. हर एक जिवितांतलो श्रेश्ठ निर्धार एका पैणाक सुरवात जाता
आनी तितलंच नहीं आसताना ताजा पाटलान आमी एक गालची मेहनत ते पोईन पोंदाक पायता। हांव परवस्तां पत्रिकोद्यमी जावन साहित्य जावन छापखानो चलोवन एका कुटुंबाक आपल्या मेहनतेन वयर काडलो मानस डॉल्फी कास्या ह्या चिंतपाक ह्या उतरांक ताळ जावन जियेला। ताच्या वावराक लागून आज कोंकणी भास आनी ह्या भाशेन साहित्यीक संगत आनी मट्ट निजायकी एक पावंडाक वयर पावयला मात न्हय जायत्यांक अवकाश आनी प्रेरण ताणें दिलां। आयच्या आमच्या प्रसंगाक हांगासर येवन आपलो अनुभव काळजां मनांतावन आमच्या सोबाय वांटून आमच्या कार्याक सोबाय दिल्लेल्या मानेस डॉल्फी कास्या तुमकां आमच्या दायजी वर्ल्ड 24/7 हाज्या बाबतींत काळजांत जावन देव बरें करूं म्हणटा। तुज्या मुखले जिविताक तुज्या कुटुंब जिविताक सर बरें आनी यश मागता। तुका देव बरें करूं। तुकाय देव बरें करूं लसली। कित्याक म्हळ्यार तूं कोंकणी खातीर इतलो वावर करता, इतलो जाणांचे थंदर सांगण घेताय, बरें करताय आनी तांकां उलोवंक तो अवकाश दिताय। त्या देखून तुका मस्त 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 धन्यवाद म्हणटा आसतना दायजी वर्ल्ड हांकांय खंडीत जावन ह्या सगळ्या सिबंदेकी हांव देव बरें करूं म्हणटा। म्हजे तें सगळ्या एका कोंकणी कलाकाराक तांच्यो तुमच्यो मुखार सादर करूं हें सगळें कारण जाल्ल्याक देव बरें करूं। भोवमोगाच्या वीक्षकांनो आज ह्या प्रसंगाच्या निमाण्या हंतार हांव तुमकां कितें मागूं। फाटल्या प्रसंगांनी जायत्या नव्या विविध क्षेत्रांतल्या अनुभवदारांक हाडून तुमच्या मुखार सादर करते आसा आनी हो अनुभव तुमकां फायदासो जातलो उपकारसो जातलो माहीत दिवंक सोदतलो म्हणली एकच आशा आनी उद्देश आमचो। आनी आज तुमकां हांव इतलेंच मागतां बेजाराय दिनांतलें काळीज तुमचे थंय येवं, कंत नातल्ली मत तुमचे थंय आसूं, गोडसाणेन बरयल्लें जिवीत बादक हाडिना तसली बरी भलायकी आनी विंसणार बेसांवांनी भरलेले समृद्धेचे दीस तुमचे समेस्ताचे जावं अशें हांव मागता आसतना तुमी जरूर जावन राखून रवा। मुखल्या हप्त्यांत नव्या मनशासुवें ह्याच वेळार नवो प्रसंग घेवन आमी फाटी येतले हांव तुमच्या मुखार परत सादर जातले हांव। तो वळवारेक तुमकां हांव विराम दितां, परत आमी पाटी मेळया। आमची माती आमची मनशां नव्या प्रसंगाक नव्या मनशां सुमेस्तांक देव बरें करूं।